रॉबिन हांणी सैऱ्यांक वेदीर आपोवन हाडिचें म्हूण विनंती करता. मनशान एकसुरो आसचें सारकें न्हय म्हणून देवान ताका फावो जाल्ली सांगातीण रचली. अशें थंय तावन आरंभ जाल्लो आमचो क्रिस्तांव समुदाय आज पर्यंत क्रिस्ती एकवटांत बलिश्ट जावन वाडत वेते आसा. आज हांगासर आमी आमच्या फिरगजीचो समुदायाचो दीस आचरण करच्या वक्ता धन्या देवाक गिताद्वारे हरसून आमच्या कार्याचेर ताची बेसावां आमी मागोवन घेवया. आतां दायकन आयसेवयम संध्यांनी मुखार येवचें आनी ह्या वेळार आमी सर्वांनी उबे रावचें. उजवाड तूं संवसाराचो सदां सांबाळ तूं जळतो करची पुना जली पयशे तर जिणेक तर कितें फायदो उजवाड तूं संवसाराचो सदां सांबाळ तूं जळतो करची पुना जली पयशे तर जिणेक तर कितें फायदो सोम्या उजवाड तूं आमचो प्रकाश महान व्हड तुजो उजवाड फांकलो अंधकार लिपलो तुजो सूर्य उदेलो सोम्या उजवाड तूं आमचो प्रकाश महान व्हड तुजो उजवाड फांकलो अंधकार लिपलो तुजो सूर्य उदेलो. देव बरें करूं आयसोयम सद्यांक देवाचो आशिर्वाद आमच्या कार्याचेर मागिल्ल्याक. आतां ह्या संभ्रमाचो दुसरो हंत सैऱ्यांक स्वागत. कार्याक हजर जाल्ल्या मानाच्या आनी गनाच्या व्यक्तींक स्वागत करचो आमचो कायदो आनी कर्तव्य. तर आतां हांव उलो दितां मानेस्त संतोष डिसिल्वा गवळीक मंडळीचे उपाध्यक्ष हांणी आयिल्ल्या सर्वांक सैऱ्यांक आनी फिरगजगरांक स्वागत करूं. मोगाच्या विगार बापानो, आमचो ह्या दिसाचो मुखेल सैरे जावन आसचो फादर विन्सेंट, सिस्टर स्टेल्ला, तशेंच वेदीचेर आसच्या सर याजक बापानो आनी फिरगजगारानो, भोव संतोष भोगता आमी सर फिरगजगारां आत्तूरची फिरगजगारां एका काळजाची एका मनाची म्हणल्या बरी संतोशान हांगासर आमी सांगाता जमल्या. आत्तूरची ही एक बेजिलिका केवल डायसिसान मात्र न्ही सगळ्या संवसारार नांवाडली जावन आसा. आमी सकट फिरगजगारां हाजेर रूप जावन आसा. आमी कितें करता तें विंगड फिरगजीक मार्गदर्शन जावन आसा. आमच्या आत्तुरांत सगळ्या वर्स फेस्त चलता. आमच्या फिरगजींत 12 वाडे आसात. हे 12 वाडे 12 सायबिणेक समर्पण दिल्ले जावन आसात. हर एका म्हयन्यान म्हणल्या बरी एक वाड्याची एक सायबिणेचे फेस्त आमी आचरण करता द्वारी आमचे सगळ्या वाड्यागारांक ओट्टू जावन आमी गेल्या त्या 4 वर्सां जावन आमचो समुदायाचो दीस आमचो फिरगत दिवस एक विशिश्ट रितीन आमी करत आसा. हें अशें आमचो एकवटो सडजे जाय जाल्यार हाज्या फाटल्यान आमचे विगार बाप, 12 वाड्याचे गुरकार, सहायक याजक बाप
आध्यात्मिक याजक बापू सिस्टरां बारावाड्याचे गुरकार तशी सगळी गवळीक मंडळीचे सहाय्य नासतना हें करूंक जायना खंडीत जावन आमी सकड भोव उमेदीन हें फिरगस दीस समुदायाचो दीस आचरण करता म्हणूंक भोव संतोश पावता आनी हें इतलें बरें कार्य करीचें जाय जाल्यार हाजे फाटल्यान सहकार दिवचे आसात आमचे गुरकार सर फिरगसगारां तांच्या सर्वांच्या सहाय्यान हें आमी बऱ्या रितीन करूंक पावता तशेंच हें सकड अरेंजमेंट करीचें जाय जाल्यार आमच्या डायसिसांत नांव वाडलें आत्तूरचें ICYM भोव अपुर्बाय रितीन हें मांडून हाडटा सर ICYM सांद्यांक हांव फिरगस गवळीक मंडळीच्या फिरगस तर्फेन तांकां अभिनंदन पाठयतां आनी आमच्या युवा जाणांक बरो फुडार तशेंच आनी मुखारी तांणी तांची मुखली जिणी बऱ्या रितीन जावं दी म्हणून हांव आशेतां मोगाच्यानो 2020 हांव पयले फावटी उपाध्यक्ष जावन म्हाका तुमी विंचून काडले आजीक आतांक 6 वर्सां जातात सुरेर उपाध्यक्ष जाताना कोरोना आशिल्ले 2020 कोरोना आशिल्ले आतां सगळ्यांक विसरून गेला ताजे उपरांत आमच्या परिसरांत इल्लेशें तोंदरे आशिल्ले तुमकां सर्वांक कळीत आसा आमी एकलो उपाध्यक्ष जावन हुद्दो स्विकार करच्या संदर्भार हालतारीर रावन भास दिवंक आसा ही भास हांवें पाळल्या म्हणलें बरोसो म्हाका आसा आनी म्हज्या अवदेंत जें कितें काम सेवा आमी तें केलां तें सकड सोमा म्हणून चिंतून हांवें केल्लें जावन आसा जें कितें बरें जालां तें हांव देवाक समर्पितां जें कितें पाड जालां तेंय हांव देवाक समर्पितां कित्याक म्हळ्यार आमच्या वडिलांच्या पाद्रापाच्या आनी वडिलांच्या मार्गदर्शना खाला आमी केल्लें जावन आसा कितें जालां तें सर्वांगी तुमकां गुर्त आसा ह्या रितीन आमकां सहकार दिल्ले जावन आसात आमचे याजक बाप आनी सिस्टरां कार्यदर्शी रॉनी आयोगाची संयोजकी बेनी टिचर तशेंच सर वाड्याकारां गुरकार प्रतिनिधी सर गवळीक मंडळीच्या सांद्यांक हांव एकच सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा मोगाचेनो आज आमी समुदायाचो दीस 2025 समुदायाचो दीस आमी भोव विजृंभणेन आमी हांगासर आचरण करते आसा हाका आमचो ह्या कार्यक्रमाक अध्यक्षान घेतिल्ले जावन आसात आमचेत मोगाळ रेक्टर बाप आमचो विगार बाप मानादीक बाप आल्बर्ट डिसोजा हांकां सर्वांच्या नांवी हांव तुमकां स्वागत करता फादर तशेंच आयचे मुखेल सेरे जावन आसात आमचेत फिरगजीचे कुंटलपाडी बी वाड्याचे फादर विन्सेंट कुवेल्लो बैंदूर फिरगजीन ते सेवा दिवन आसात तांची व्यक्तिपरिचय मागीर करूंक आसा आतां हांव तांकां ह्या कार्यक्रमाक तांकां स्वागत मागता तशेंच आमचीत निट्टे ये वाड्याची सिस्टर स्टेल्ला सल्दाना पयसल्या हुबळी जावन ती आयल्या काल ह्या कार्यक्रमाक म्हणून आयल्या आमचे वयर फिरगजी वयर मोग धरून ती आयल्या तिकाय ह्या कार्यक्रमाक हांव स्वागत करता सिस्टर तुमकां स्वागत तशेंच आमच्या फिरगजीचे सहाय्यक याजक बाप फादर रॉबिन सांतुमेयर आध्यात्मिक याजक बाप फादर रोमन मस्कारेनेस तुमकांय सर्वांच्या नांवी स्वागत करता तशेंच आमच्या गवळीक मंडळीचो क्रियाळ कार्यदर्शी भोव अपुर्बायेन ताजी सेवा दिल्लो जावन आसा रोनाल्ड नोरोन्ना ताकाय हांव स्वागत करता आमची बेनी टिचर 20 आयोगाचे संयोजकी आदल्या साबार वर्सां जावन गवळीक मंडळीन तिणें सेवा दिल्ली आसा भोव अनुभविस्त बेनी टिचर तुकाय हांव स्वागत करता तशेंच 12 वाड्याचे 12 गुरकारांकी
गवळीक मंडळीच्या सान्यांकी कॉन्व्हेंटाच्या सिस्टर्स सुपिरियर्स सर फिरगजगारांक तशेंच हांगासर आसल्या आमच्या आदल्या गवळीक मंडळ आदल्या उपाध्यक्षांक कार्यदर्शींक हुद्देदारांक तशेंच आमचो मुखलो उपाध्यक्ष वंदेशाक सर्वांकी तुमकां सर्वांकी एका सुत्रान स्वागत करता. लक्षिले केदाळे विसरतात की आमच्यात फिरगजीचो सिनियर सिटीजन क्लबाचो अध्यक्ष श्रीमान फेलिक्स आनी ह्या कार्यक्रमाक आमी गेस्ट जावन आयिल्ल्यात तांकांय हांव स्वागत करता आसतना तुमकां सर्वांकी स्वागत कर म्हजी स्वागताची उतरां अखेर करता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. मानेस संतोष डिसिल्वा सर्वांक स्वागत केल्ल्याक आनी तुमकांय मानाचो आनी गानाचो स्वागत. आतां आमच्या समुदाय दिसाच्या उक्तावण हंताक पावल्या. हांव विनंती करतां वेदीर आसलेल्या मानाच्या सैऱ्या लागीं ह्या कार्याचें क्रियात्मक रितीन उक्तावण करूंक. देव बरें करूं. तुमकां मानाच्या सैऱ्यानो वर्त्या गद्दाळ्यान कार्याचें उक्तावण केल्ल्याक. समुदायाचो दीस आचरण करचो प्रमुख कारण जावन आसा आमच्या क्रिस्तांव समुदायाचे अभिवृद्धेक वावुरल्यांक वळखून तांकां देव बरें करूं म्हणूंक. तर आतां हांव उलो दितां मानेस्त फिलीप नेरी मिनेजस निट्ट्यावाड्याचे गुरकार आनी मानेस्तीन ज्योती डिसोजा गुंड्याडका वाड्याची गुरकार हांणी वेदीर येवन शिकपा खेळां आनी सामाजीक क्षेत्रांत वावर करून यशस्वी जोडुल्ल्यांची नांवां उलो करून तांची परिचय करूंक आनी हांव विनंती करतां मानादीक बाब आल्बन डिसोजा हांणी सन्मान करूंक आनी वेदीर आशिल्ल्या सैऱ्यांनी तांकां सांगात दिवंक. शिक्षण विभागांत आतां नांवां आपयल्ल्यानी मुखार वेदीर येवचें. शेन लुई स्टीफन अब्रियो, स्नेहल पिंटो, जेसिका लिओरा मिनेझस, रियोन गोम्स हांच्या बदलाक तांची आजी हिल्डा हिणें मुखार येवचें. जेडन कुवेल्लो आनी रियान टेल्लिस दया करून नांवां आपयल्ल्यानी हांगासर वेदीर तुमची मानाची बसकां स्विकार करचें. शेन लुई स्टीफन अब्रियो बैदाळ बी वाड्याचो मानेस्त स्टीफन आनी फ्लाविया अब्रियो हांचो पूत SSLCंत 99.36% आपणावन कुटुंबांक आनी फिरगजेक कीर्त हाडल्या आनी तुमकां मान करून उल्हास पाटयता. स्नेहल पिंटो कुंटलपाडी ये वाड्याचो मानेस्त मॅक्सी आनी शालेट पिंटो हांची धूव 2nd PUCंत
विज्ञान विभागांत 96.16% आपणायला. तिच्या मुखल्या शिकपांत बरें मागता आनी उल्हास पाटयता. जेसिका लिओरा मिनेझस निट्टे ये वाड्याचो मानेस्त जोकिम आनी लविना मिनेझस हांची धूव सेकंड PUC कॉमर्सान 96% आपणायला. तिका मुखल्या शिकपांत सर बरें मागता आनी उल्हास पाटयता. रियोन गोम्स बैदळ ये वाड्याचो मानेस्त प्रकाश आनी रेनिटा गोम्स हांचो पूत BSc इन बायोटेक्नॉलॉजी अँड झलो हांतू 90% जोडलां. ताची आजी हिल्डा वेदीर आसात. तांकां मान करून उल्हास पाटयता. जेडन कुवेल्लो कुंटलपाडी बी वाड्याचो मानेस्त जॉन आनी ग्रेसी कुवेल्लो हांचो पूत CS नॅशनल लेवलार एग्जामांत पयलें स्थान जोडलां. तशेंच YCS कारकळ वारडाचो अध्यक्ष जावन चुनायत जाल्या. ताका आमी मान करता. रियान टेलिस कडेबेट्टू वाड्याचो मानेस्त मार्क आनी जसिंता टेलिस हांचो पूत उडपी DSS YCSचो अध्यक्ष जावन आपली सेवा दिवन आसा. तुमकां सर बरें मागता आनी उल्हास पाटयता. परत आता शिक्षण विभागांत आतां नांवां आपयल्ल्यानी मुखार वेदीर येवचें. अरुण जॉयल डिसोजा, प्रजक्ता पिंटो, म्युरल मस्करेनस, मेल्सन डिसिल्वा, ताची मम्मी लिना डिसिल्वान मुखार येवचें. तशेंच जेसन लॉरेन्स पिंटो. दया करून तुमी हांगासर वेदीर हजर जावचें. अरुण जॉयल डिसोजा निट्टे बी वाड्याचो गुरकार जोसेफ आनी फेर्मिन डिसोजा हांचो पूत मँगलोर इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी अँड इंजिनियरिंगान CGPT 9 आपणायला. तुका बरें मागता आनी उल्हास पाटयता. प्रजक्ता पिंटो कुंटलपाडी ये वाड्याचो प्रवीण आनी मानेस्तीन मीना पिरेरा हांची धूव स्ट्रेटेजीक प्रोफेशनल ACCA कंप्लीट कर यशस्वी जोडला. तुमच्या मुखल्या फुडाराक सर बरें मागता आनी उल्हास पाटयता. म्युरल मस्करेनस दुपदगट्टे वाड्याचो मानेस्त जॉयल मतायस हांची पतीण CA कंप्लीट कर
यशस्वी जोडल्या तुमकां बरें मागता आनी मान करता. मेल्सन डिसिल्वा कडेबिट्टू वाड्याचो मानेस्त मॅक्सिम आनी लिना डिसिल्वा हांचो पूत BBA LLB शिकोवन आतां प्रस्तुत बेंगलोर हायकोर्टांत प्रॅक्टीस करन आसात. तांकां बरो फुडार आशेता. ताच्या मम्मीक लिना डिसिल्वाक मान करता आनी उल्हास पाटयता. जेसन लॉरेन्स पिंटो चर्च B वाड्याची मानेस्तीण जेनिफर डिसिल्वा हांचो पूत M.Com प्रोफेशनल US टॅक्सेशन मणिपालांत CGPA 8.04 आपणावन यशस्वी जोडल्या. तुमच्या मुखल्या फुडाराक सर बरें मागता आनी उल्हास पाटयता. मानेस्त कामिलो डिसिल्वा आनी मानेस्तीन प्रेसिल्ला डिसिल्वा ही गुंड्याडका वाड्याची. बरें शिकप जोडून मानेस्त कामिलो डिसिल्वा शिपिंग कंपनींत आनी मानेस्तीन प्रेसिल्ला डिसिल्वा बँकांत वावर करनासली. तांकां दोगां जाणां भुरगीं जेनेवे डिसिल्वा आनी जेसन डिसिल्वा. आतां तीं कॅनडांत वस्ती करनासात. कामिलो सादो व्यक्ती तर प्रेसी तालेंतान भरलेली. दोगांचें सादें जिवीत, सरळ स्वभाव आनी देवबिरांतेचें कुटुंब. गरजेवंतांक उदार मनान कुमो करचें बरें मोन तांचें थंय आसा. फाटल्या दिसांनी ही गरजेक तांणी 1.5 एकर जागो दान जावन दिला. तांच्या बऱ्या मनाक देव सालवर्साच्या मारिपात दाराळ बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण मागता. ह्या दिसा पिर्गस कुटुंब तुमकां मान बगयता आनी सन्मान करूंक आशेता. मानेस्त संतोष डिसिल्वा आनी मुखलाय बक्का स्वीकार करचे म्हूण विनंती करता. मानेस्त संतोष डिसिल्वा ल्हानपणार इल्लो पोकरी भुरगो आसलो तरी भोव सादो आनी कलतापणाचो. निट्टेन ताचें PUC आनी कॉलेज शिकप संपोवन बिझनेसमॅन जावन वावुरता. आत्तूर पिर्गजेंत युवा जणाचो अध्यक्ष जावन बरी सेवा ताणें दिल्या. गोवळीक मंडळीचो कार्यदर्शी जावन 2 अवधेक उपाध्यक्ष कॅथोलिक सभा अध्यक्ष जावन वावर दिला. ह्या दिसा पिर्गस कुटुंब तांकां मान बगयता आनी सन्मान करूंक आशेता. लॉरेन्स नोरोन्ना तुम्ही दया करून मुखली बसका स्वीकार करूंक विनंती करता. पुल्लू टीचर मानेस्त लॉरेन्स नोरोन्ना ही गरजे वड्याचो आनी 10 वर्सां गुरकार जावन सेवा दिल्या.
वाड्यांत ल्हान क्रिस्तांव समुदायांत एनिमेटर प्रेरक तशें संचालक मानेस्त लॉरेन्स नोरोना इगर्जे ए वड्याचो आनी 10 वर्सां गुरकार जावन सेवा दिल्या. वाड्यांत ल्हान क्रिस्तांव समुदायांत एनिमेटर प्रेरक मानेस्त रोशन फर्नांडीस गांवांत काटी पडलाचे. आपले इंजिनियरींग शिकपांत बंगळारा पदक आसावें PhD सनद आपणायल्या. प्रस्तुत निट्टे इंजिनियरींग कॉलेजींत प्रोफेसर जावन वावर दिवन आसात. सुमार 15 वर्सां आत्तूर पिरगजेंत वस्ती करच्या वेळार क्रिस्ती शिक्षण तशें संयोजक जावन वेदी सेवकांचे एनिमेटर जावन वर्ती सेवा तांणी दिल्या. ह्या दिसा पिरगज कुटुंब तुमकां मान बगयता आनी सन्मान करूंक आशेता. आपयला सबारांक पूण विंचून काडला तोड्यांक. देवान ताच्या धर्मीक शेतांत वावरूंक विंचून काडलेल्या पैकी मानादीक बाप विन्सेंट कुवेल्लो आनी धर्मीक भयणी स्टेला सल्डाना आनी सुनीता मॉरिस. आतां मानादीक बाप विन्सेंट कुवेल्लो तुमी मुखार येवन आपली मानाची बसका स्विकार करेचे म्हूण विनंती करता. रेव्हरंड फादर विन्सेंट कुवेल्लो आत्तूर फिरगजेच्या कुंटलपाडी वाड्यांतल्या देवादीन विक्टर कुवेल्लो आनी मानेस्तीन फ्लोरिन कुवेल्लो हांच्या कुटुंबांत 1970 इसवेन ऑगस्टाच्या 2 तारखेर ते जल्मले आनी तांच्या 4 जाणां भुरग्यां पैकी ते चवथे जावन आसात. हांचे प्रायमरी आनी हायस्कूल शिकप आमच्याच आत्तूरच्या सेंट लॉरेन्स हायर प्रायमरीन संपून PUC शिकप सेंट एलोशियस कॉलेज मंगळूर हांगासर संपयलें. 1989 इसवेन जेप्पू सेमिनरीन ते भरती जाले. 2002 इसवेच्या मेच्या 1 तारखेर याजकी दिक्षा तांणी जोडण घेतली. सुरवेली 2 वर्सां ते शिरवा फिरगजेन सहाय्यक विगार जावन 3 वर्सां बिदारांत मिसांव वावर दिवन आनी उपरांतली 6 वर्सां सेंट जॉन मरिया वियान्नीक समर्पिल्ली फिरगज बांबिल हांगासर फिरगज याजक जावन तांणी वावर दिला. तशेंच सेंट जॉन्स कॉम्पोजीट PU कॉलेज पांगळा हांगा प्राध्यापक जावन तांणी सेवा दिल्या. प्रस्तुत भगेवन कुर्साक समर्पिल्ल्या बैंदूर फिरगजेंत विगार जावन आपली सेवा दिवनच आसात. 2025 मेच्या 1 तारखेर आपल्या याजकी दिक्षेची रुपयाळी वर्सां तांणी संपयल्यांत म्हूण सांगूंक आमी संतोश पावतांव आनी अभिमान पावतांव. मुकलो तुमचो मिसांव वावर मुखार सुन व्हरूंक देव तुमकां कृपेन आनी बेसावांनी बरोवन दी म्हूण आत्तूरची क्रिस्ती प्रजा तुमकां बरें मागता.
सिस्टर स्टेला सल्डाना तुम्ही मुखार येवन तुमची मानाची बसका स्वीकार करी जाय म्हूण विनंती करता. सिस्टर स्टेला सल्डाना आत्तूरच्या निट्टे वाड्यान देवादीन अलेक्स सल्डाना आनी मानेस्तीन लिल्ली सल्डाना हांच्या कुटुंबांत 1969 इसवेच्या ऑगस्ट 14 तारखेर जल्मली. हांच्या 7 जाणां भुरग्यां पैकी ती चवथी जावन आसा. तिणें तिचें प्रायमरी आनी हायस्कूल शिकप आमच्या सेंट लॉरेन्स आत्तूर इस्कॉलांत संपोवन PUC निट्टे कॉलेजींत तशेंच उंचलें शिकप कोडयाळच्या सेंट एन्स कॉलेज, सेंट एलोशियस कॉलेज आनी फ्रांसिस्कन इन्स्टिट्यूट ऑफ स्पिरिच्युएलिटी बँगलोर हांगासर संपोवन B.Ed आनी MA पदवी आपणायल्या. 1988 इसवेर ती अर्सुलायन फ्रांसिस्कन कॉंग्रेगेशन मेळाक भरती जाली. 1993 इसवेन तिणें तिची धर्मीक मेळाची पयली आंगवण स्वीकार केली. 19 वर्सां मंगळूरच्या विविध विद्यासंस्थांत शिक्षकी आनी प्राध्यापकी जावन तिणें वावर दिला. प्रस्तुत हुबळींत मुखेल मानेस्त्रीण आनी प्रोविन्शियल कावन्सिलर ऑफ हुबळी प्रोविन्स हांगासर वावर दितेत आसा. तुमचो वावर मुखारसून व्हरूंक देव तुमकां आनिकी बोळ भलायकी दिवं दी म्हूण फिर्गस कुटुंबाच्या तर्फेन तुमकां बरें मागता हांव. आता सिस्टर सुनीता मॉरेस तुम्ही वेदीक येवन तुमची मानाची बसका स्वीकार करी जाय म्हूण विनंती करता. सिस्टर सुनीता मॉरेस माड्यांत्यार फिर्गजीच्या मानेस्त डेव्हिड मॉरेस आनी मानेस्तीन जुलियाना मॉरेस हांच्या कुटुंबांत 1964 इसवेच्या नोव्हेंबर 17 तारखेर ती जल्मली. 1985 इसवेर सिस्टर्स ऑफ चॅरिटी मेळाक भरती जाली. उपरांतली 7 वर्सां उळ्ळा लांतासच्या निर्मला कॉन्व्हेंटांत अनाथाची सेवा ताणी कर कापितान्यो हांगासर टिचर्स ट्रेनिंग जॉयन जाली. 2017 इसवेन आमच्या आत्तूरच्या हायर प्रायमरी इस्कॉलांत भरती जावन तिणें सेवा दिल्या. शिक्षकी क्षेत्रांत 29 वर्सां भुरग्यांक शिकयल्लो अनुभव तिका आसा. ह्याच नोव्हेंबर 30 तारखेर शिकपा वावरांत निवृत्ती जाल्या. सिस्टर सुनीता सदांच हास्कुऱ्या तोंडाची माईपासी, मोगाळी आनी इगर्जेच्या सक्रिस्तीन वावरांत आनी शिकपा वावरांत सदांच तयार आसची धर्मीक भयण म्हूण सांगूंक आमी फिर्गस कुटुंबाची खुशी पावतांव. तिणें येतोळ पर्यांत इस्कॉलांत आनी इगर्जेंत केल्लो वावर आमी मानतांव आनी तिच्या मुखल्या जिविताक देवाची भरपूर आशिर्वादां मागोवन घेतांव. मान केल्ल्यांक तशेंच मान स्वीकार करून घेतिल्ल्या लायिकांक आनी धर्मिकांक देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर आमचे सवें हजर आसात आयचे मानाचे सैरे आमच्याच फिर्गजीचे मानेस्त फेलिक्स रिचार्ड डिसोजा हांची मोठव्यान वळख करून दिवची तर पंजोट्टू वाड्यांतल्या देवादीन मातायस डिसोजा आनी मानेस्तीन तेरेजा डिसोजा हांच्या 9 जाणां भुरग्यां पैकी हो चवथो जावन आसा आनी प्रस्तूत दुपदकट्टे वाड्यान तो वस्ती करून आसा. तांणी आपलें सुरविल्लें शिकप आत्तूरच्या हायस्कुलांत संपोवन मैसूर युनिवर्सिटींत PU कॉरेस्पॉन्डन्स करून
अमेरिकन हॉटेल अँड मॉटेल असोसिएशन, मिशिगन युनिव्हर्सिटी USA हांगासर स्पेशलायझेशन इन फूड अँड मॅनेजमेंट पदवी जोड दुबयच्या बुर्ज अल अरब तशेंच दुसऱ्या रेस्टॉरंट्सांत आतां ते हेड शेफ जावन वावर केला. देरेबेल फिरगजेंत सिनियर सिटीजन क्लबाचे स्थापक संदे ते जावन आसून आमच्याय आत्तूर फिरगजीच्या सिनियर सिटीजन क्लबाचे प्रस्तुत अध्यक्ष ते जावन आसात. इमॅक्युलेट कन्सेप्शन ऑफ द ब्लेस्ड वर्जिन मेरी हंपनकट्टे मंगळूर हांच्या सोडलिटेंत तशेंच मिशनरी फॅमिली ऑफ क्रायस्ट मँगलोर ह्या संघान ते जिवाळ सांदे जावन आसात. मानेस्त फेलिक्स डिसोजा फिरगजगारा तर्फे तुमकां आमी बरें मागतांव. आतां तुमी मुखार येवन हांगासर जमो जाल्ल्यांक उद्देशून मोगाचीं उतरां उलय जाय म्हूण विनंती करता. वेदी सजयल्ल्या म्हज्या बोंगाळ रेक्टर बापानो, सहायक विगार बापानो, आध्यात्मीक डिरेक्टर बापानो, बाप विन्सेंट क्वेलो बापानो, सिस्टर स्टेला नो, गवळी मंडळीच्या सर संध्यानो, धर्म भयणीनो आनी वेदी मुखार आसल्या सर आत्तू देवप्रजा तुमकां सर्वांक म्हजे प्रणाम. समुदाय दिवस ह्या संभ्रमाचो मुखेल सोयरो जावन बसका स्विकार करूंक म्हाका फावो केल्ल्या धन्यदेवाक तशेंच अवकाश करून दिल्ल्या समेस्तांक हांव धन्यवाद म्हणटां. सरीत उलोवंक म्हाका गुंतना हांव कांय व्हडलो हुद्द्याचो मनीस न्हय, तरी पूण 2 उतरां सांगूंक खुशी व्हरतां. वाड्या फेस्ताकन समुदाय दिवस आचरण कर, फिरगेज कुटुंबाक सांगाता हाण, सांगाता जेवण, सांगाता गम्मत कर आचरण करचें भाग आमकां फावो जालां. ह्या खातीर सक्कड वाड्याच्या गुरकार प्रतिनिधी आनी देवप्रजा व्हडा उमेदीन तांचे मेतरपण दाखयता. काळजान संतोश जाता अशेंच आनी मुखारी कंटिन्यू जावन म्हूण आशेतां. म्हजे बरीस आनी थोड्यांकपुणी ह्या वेदीक बसचें भाग फावो जावन दी म्हूण आशेतां. सिनोद समुदायांतलो समुदाय सक्कड संध्यांनी आपआपल्या देण्या प्रमाणें वावरून ही देणी फिरगजीच्या लोकांक उत्तेजन, शिक्षण आनी शेवट दिवन कार्यगत कर एकवटान जिवन सौम्य जेजूक अनुकरण कर आमी सक्कट देवप्रजा जावया. आयचो हो दीस इतलो संभ्रमाचो करूंक मिनत काडिल्ल्या सर्वांक हांव शाबासकी पाठयतां. आमचे पात्रोन सांत लॉरेन्स आमकां राखून दी, सांबाळून दी. तशेंच आनी मुखल्या वर्सांनी सांत लॉरेन्स बाजिलिका जिवाळ जावन यात्रिकांक बरवशाचें घराणें जावन दी म्हूण आशेवन म्हजी 2 उतरां अखेर करतां. देव बरें करूं. देव बरें करूं. मानेस्त फेलिक्स डिसोजा तुमकां तुमच्या जाणट्या आनी कालत्या उतरांक. आतां हांव विनंती करतां विगार बापानी मानेस्त फेलिक्स डिसोजा हांकां उडासाची काणीक दी म्हणून. देव बरें करूं विगार बापानो.
आता सांस्कृतिक स्पर्धेच्या वरयणारांची व्यक्ती परिचय दिवं हांव कशी व्हरतां. मोगाचनो आमचे सवय आसात आमचो मनाचो गुरकार लॉरेन्स नोरोना आतांच डायरेक्ट पुना तावन ते हांगासर पावल्यात देखून इल्लो वेळ जालो तर तांच्या विशयांत आमी सन्मान वाचले आनी सादारण 10 वर्सां भर ताणें गुरकार जावन सेवा दिल्या. ताणें दयेकर मुखार येवचें दयेकर मानाची बसका तुवें स्विकार करची. विशेश कितें म्हळ्यार 27 वर्सांत एक जोमत समेत ताणें चुकोवना आनी क्रियाळ वाड्यांत तशेंच देसीसीन ताणें वावरां देखून जोरान ताळ्ळ्यो आनी ताका फिरगस कुटाम मान बगयता. देव बरें करूं. एकतीलचोणी ह्या कार्यक्रमाचे लाईव्ह चलते आसा ताचे लिंक गुरुकाराच्या मोबायलार व्हॉट्सॅपार धाडला ते तुमच्या वाड्यांनी शेअर करात. आता सांस्कृतिक स्पर्धेच्या वरयणाराची व्यक्ती परिचय. गायन क्षेत्रांत नांव वेल्लें बोंदेल फिरगजीचे माणिक मानेस्तीन मीरा फ्लॉरेन्स क्रास्ता प्रस्तुत निट्टे PU कॉलेज मंगळूर हांगा रसायनशास्त्र विभागान प्राध्यापक जावन वावरून आसात. देवान दिल्लो मधुर ताळो कळशे पोंदा लिपोवन दवरिनाय म्हणल्या उद्देशान मानेस्तीन मीरान आपलो ताळो 4 वण्टी भितर लिपोवन दवरिनासतना राष्ट्रीय तशें आंतरराष्ट्रीय मट्टार आपणाची कीर्त तिणें पासारल्या. कोंकणी हिंदी इंग्लीश आनी कन्नड भाशेच्या अल्बमाक आपलो ताळो दिवन गांवांत तशें परगांवांत चलिल्ल्या विविध म्युजिकल नायटान गावपीण जावन पात्र घेवन 2013 चलिल्ल्या कोंकणी ग्लोबल अवॉर्ड्स हातूंत टॉप 3 नॉमिनीज फॉर बेस्ट फिमेल सिंगर जावन विंचून आयल्यान. तशेंच मंगळूरचे फामाद बँड कॉस्मिक रेस हातूंत मुखेल गावपीण जावन सक्रीय रितीन वावर दितेस आसात. तशेंच तिच्या संगीत क्षेत्रांत तिका आसच्या वर्त्या उर्बेन आनी कतकतीत उमेदीक मंगळूर उडपी तशेंच कोंकणी नाटक सभा हातूंत वरयणार जावचे भाग तांकां फावो जाला. बहरेन हांगा चलिल्ल्या गल्फ वॉयस ऑफ मँगलोर रावंड 1 हातूंत वरयणार जावन आपलें तालेंत दाखयल्ली शाती तांची. तर तुमच्या जोराच्या ताळयाच्या आवाजान तांकां आमी स्वागत म्हणया. नाचपा क्षेत्रांत नांव वेल्लें कुलशेखर फिरगजीचे तिक मानेस्तीन सोनल कॅरन डिक्रूज. मंगळूरच्या कुलशेखरांत फामाद डान्स स्टुडिओ आनी कोचिंग सेंटर अर्बन ग्रूव्ह ह्या संस्थेची मालकी जावन नव्या युवा तालेंतांक नाचपाद्वारी जिणेची दिशा बदलचे दिशेन वावर करीत आसात. मानेस्तीन सोनल नाचप्याची विविध रुपां जावन आसच्या बायला वेस्टर्न साल्सा बॉलिवूड हिप हॉप ओल्ड स्कूल हिप हॉप आनी सेमी क्लासिकल स्टायल उंचल्या मट्टार तरबेती जोडल्या. तांच्या नाचपाच्या व्हड उमेदीक आनी उर्बेक लागून कोंकणी चलनचित्र क्षेत्रांत वावरूंक तांकां अवकाश लाभला. तशेंच पयण ह्या फिल्माक एसिस्टंट कोरियोग्राफर जावन वावरून त्या फिल्मांत नटन करचे भाग फावो जाले. तशेंच क्रिस्तचें जनन म्हणल्या कंतराक आपणाचें नाचपा तालेंत तिणें दाखोवन
सोफिया म्हणल्या आल्बमांत आशिल्ल्या कोण तो कोण चलो म्हणल्या पदांक तिणें आपणाचें नाचपा देणें दिलां. तशेंच साबार इस्कोलांनी कॉलेज इगर्जांनी चलिल्ल्या नाचपा स्पर्धांत वरयणार जावन निश्पक्ष जावन आपली जबाबदारी तिणें संपूर्ण केल्या. तर तुमच्या जोराच्या ताळयांच्या आवाजान मानेस्तीन सोनल डिक्रूज स्वागत म्हणया. तिसरे वरयणार मानेस्त फ्लॉयड डिमेल्लो गांवान कासिया फिरगजीचे. आपल्या विन्सनार उतराच्या देण्या वरवीं हांणी तांची शाती कार्यनिर्वहण टीव्ही अँकर नटन संघटक हांतून दाखयला. 2008 इस्वेंत कोंकणी क्षेत्रांत प्रवेश जाल्ले मानेस्त फ्लॉयड फाटल्या 17 वर्सांनी तांची सेवा कोंकणी समाजीक कळनासतना दितेच आसात. पोखरी कलाकार म्हणलो हास्य पंगड घडोवन सबार कडेन हांणी आपले हास्य नटन प्रदर्शन केलां. काजार सोफिया जावय नंबर 1 बेणकार आसतो मसत गमया ह्या 5 कोंकणी चलनचित्रांनी आपणाचें तालेंत दाखयली शादी तांची. ही वाट सर्गाची न्हय, चल्या सत्राय म्हणल्यार 2 टीव्ही सिरियलांत तांणी नटन केलां. अपुर्बायेचे कार्यनिर्वाहक जावन आसून 15 वर्सांनी 1500 चड कार्यनिर्वहण केल्ली शादी ताची. 2016 वर्सा डायची वर्ल्ड हांतूंक अँकर जावन प्रवेश घेतिल्ल्या मानेस्त फ्लॉयड 120 चड टीव्ही एपिसोड केल्यात. 2008 तावन 2011 म्हणसर मांड सोपणाचे सक्रीय सांदेते जाल्यात. मानेस्त फ्लॉयड तांकां कोंकणी उतरां वयर आशिल्ल्या अभिमानाक सबार स्पर्धांत जावंक पुरो वोवियो वेर्स स्पर्धो नटकुल स्पर्धो अशे हेर सबार स्पर्धांनी वरयणार जावन आपणाची शाती दाखोवचे भाग लाभला. तितलेंच न्हय आसता वोवियो वेर्स स्पर्धो घुमटा गायन स्पर्धो हांच्या मुखेलपणाकाल प्रारंभ जालो म्हूण कळोवंक म्हाका व्हरतो संतोश आनी अभिमान भोगता. तर तुमच्या जोराच्या ताळयांच्या आवाजान मानेस्त फ्लॉयड डिसोजाक स्वागत म्हणया. आतां हांव विनंती करतां मानादीक बाब रॉबिन हांणी संस्कृतीक स्पर्धो चलोवन व्हरच्याक.